सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो सांदुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता एक घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन सुदाच्या डोंगराळ प्रदेशांत एका शाराक धांवाधांवी गेली तें साखरेच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकताच तिच्या कुशेंत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र ज्ञान बरोवन वडा ताळ्याक म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ म्हज्या सुन्याच्या मातेन म्हज्या पेटे घेवचे हे भाग कैतांव म्हाका फावो जालें तुज्या नांवान असो शब्द म्हज्या कानांत पडटास म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली सर्वेश्वरान आपणाक कळीत केल्ल्यो संदी घडोवन येतलो म्हूण सतमंतली तूं घेतली भागी मोरी चड उणे 3 म्हयने एलिझाबेथीच्या सांगात रावली उपरांत आपल्या घरा पाती गेली देवाचे उतर हे क्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो एक प्रायवत मनीस आपल्या घरांत एकलो सुजी येतालो ताका दोळे समा दिसनासले ताचे हात पाय कामताले आनी ताका चलोवंक समा जायनासले तो कस्तान म्हणल्या बरी ताच्या घरांत जियेतलो तशें जाल्ल्यान तो आपले पुताच्या घरा वचूंक निर्धार करता ताच्या पुताच्या घरांत ताचो पूत ताची सून आनी 4 वर्सांचो ताचो नातू आशिल्लो तो ताच्या पुताच्या घरा गेल्ल्या वेळार ताचो पूत ताका मोगान स्वागत करता ताचो डॅडी प्रायवंत जाल्ल्यान तो जेवताना ताचे हात थांबताले आनी ताच्या वयशेक लावन शीत सकला पडटालें तशेंच तो उदक पियेतना ताचो ग्लास 1-2 पुटी हातांत लावन सकला पडलो हे पळोवन ताचो पूत आनी ताची सून ताचेर रागार जातात आनी ताका कुरकुरतात उपरांत ती निर्धार करतात ताच्या कुडांत ताका जेवण दिवंक त्या खातीर ताका एक मेज हाडल्यात मोगाळ भाव भयणीनो ताची पूत आनी सून ताच्या कुडाक वचनात ताका जेवण दिनात पगार तांणी कामाक दवरलेलें चेडूं ताच्या कुडाक वचून कूड नितळ करून ताका जेवण दितालें पूण ताचो 4 वर्सांचो नातू ताच्या आबावटो मेळोवंक सदांच ताच्या लागीं येतालो ताच्या आबाक ताच्या कुडाक पळोवन ताका मस्त बेजार जातालें एक दीस जेवणाच्या पयलें ताचो 4 वर्सांचो नातू थोडो उडयो काडून आनी पेंच्यो वस्तू काडून खेळोन आसलो त्या दाडा ताची मम्मी आनी डॅडी ताचे सरशेन येवन म्हणाली पुता तूं कालें करताय त्या दाडा तांचो पूत म्हणालो पप्पा आनी मम्मी तुमी म्हातारी जाताना तुमच्या कुडांत जेवण दिवंक हांव एक मेज
थोडं गोष्टी आणि थोडी गप्पा करत आसा हे आयकून तांच्या दोळ्यांतल्यान दुकां येवंक सुरू जालें आनी तांच्या सुखीची तांकां कळीत तांची सूख तांकां कळीत जाली आनी तांणी तांच्या पुताक बरी देख दिवना म्हणून ती बेजार पावली त्या दिसा लावन तांणी तांच्या आबाक तांच्या मेजार बसून जेवण दिलें ताची बरी साखरी केली आनी ताका बरें करून पळयलें पळय मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या गणिता लावन आम्हा सर्वांची पिडेस्तांची तशेंच प्रायवताची साखरी करूंक प्रेरण मेळटा कोंकणींत थोड्यो सांगणी आसात जे कितें आमी माथ्यार व्हरता तें पांयाक देंवोन येता जे कितें आमी ओंपता तें आमी लुटता तशेंच मोगाच्या भावा भयणीनो जे कितें आमी हेरांक करता तें आमकां मेळटा जर तर आमी हेरांक कुमो करता हेरांच्या गरजांनी पावता हेरांची सेवा साखरी करता तर खंडीत जावन आमची दुसरी सेवा साखरी करतात मोगाच्या भावा भयणीनो आयची शिकवार्ता आम्हा सर्वांकी प्रायमताची सेवा साखरी करूंक आपोवणे दिता आयच्या शिकवार्तेंत आमी आयकलें मोरी एलिझाबेथेची भेट करता आनी 3 म्हयने तिचे सोबत रावून तिका ती सांगात दिता तिका ती धैर्य दिता प्रोत्साहन दिता आनी तिची सेवा करता मोरयेन एलिझाबेथेची भेट करतना तिका कितें आनीक जावन दिलें म्हणून आमी नेनाव कित्याक म्हळ्यार आयच्या वांगेलांत ह्या विशयांत उल्लेख करूंक ना खंडीत जावन मोरयेन एलिझाबेथीक थोड्यो वस्तू दिवंक जावं पुरो पूण वस्तूच्या त्रास चड मोरयेन आपणाकच एलिझाबेथीक दिलें वस्तू पयशे काणीक दिवंक वस्तूच लाभ पूण आपणाकच दिवंक वस्तू कश्टांचे जावन आसा मोरयेन आपलो वेळ आपली सकत आपलो मोग आनी आपली सेवा दिली तशें जाल्ल्यान मोरी आम्हा सर्वांकी एक आदर्श जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो आज आमच्या घरांनी तशेंच कुटुंबांनी आसल्या प्रायवताची आनी पिडेस्तांची सेवा करूंक आमचे थंय वेळ ना जायते कुटुंबांनी टीव्ही फ्रीज वॉशिंग मशीन वस्तू दवरूंक शोकेस व्यायाम करूंक सायकल या ट्रेडमिल ह्यो सर्व वस्तू दवरूंक जागो आसा पूण तांचीच सेवा केल्ल्या तांकां लागवड केल्ल्या आवय बापायक तांच्या घरांत जागो ना तशें जाल्ल्यान आज काल जायती आवय बापूय आश्रांत ह्या प्रायवताच्या घरा आसात म्हाका उगडास येता एका घडीत आसो हांव रोमांत आसतना एक म्हयन्यांत एका प्रायवताच्या घरा वेतालो आनी तांकां हांव गुंगार दितलो त्या घरांत 30 जाणां प्रायवता मनशां आसलीं आनी एका कुडांत 2 जाणां आसलीं मारियो आनी फ्रांचेस्का म्हणून ती मस्त बेजारायन आसलीं तांच्या तोंडार आसो नासल्यो हांव तांचे लागीं उलयतालो पूण म्हजे लागीं चड उलयनासली हांव मागणें करून तांकां गुंगार दिवन फाटीं येतालो पूण एक दीस हांवें तांचे लागीं विचारलें तुमकां कितलीं भुरगीं ते दाडा मारियो आनी फ्रांचेस्काच्या दोळ्यांनी दुकां देंवून आयलीं थोड्या वेळा उपरांत मारियो म्हाका म्हणालो फादर आमकां एकलो पूत आमी आमच्या पुताक बरें करून शिकयलें तो इंजिनियर जालो आनी इंजिनियर जाले उपरांत आमच्या घरा लागीं ताणें एक घर काडलेलें तो एका डॉक्टरा लागीं काजार जालो आनी ताका एक धूव जल्मली
तो आनी ताची बायल तांच्या कामांत इतले बिजी आसले की तांकां तांच्या भुरग्याची साखरी करूंक वेळ नासलो. ती तांच्या भुरग्याक आमच्या घरा दवरून कामाक वयताली. आमी तांच्या दुयेक म्हणजे आमच्या नातराची बरी करून साखरी केली. फादर आमी आमच्या पुताची तशेंच सुनेची आनी तांच्या दुयेची बरी करून साखरी केली. पूण आज ती आमकां फोन करनात, आमचे विशय उलयनात, आमकां पळोवंक येनात. फादर आमी इतलो त्याग आनी सॅक्रिफायस केल्यारी आमकां कित्याक अशें जालां? आनी ती दुकान घडोवन रडोवंक लागली. हांवें तांकां बुजयलें आनी सांगलें, तुमकां तुमच्या कुटुंबान सांगल्यार देवान तुमकां सांगूंक ना. हांगा तुमकां बऱ्यो सवलती आसात आनी पाद्र्याक हर एक म्हयन्या येता आनी तुमकां कुंगार दिता म्हणून हांवें सांगलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या प्रायवकांक आनी पिडेस्तांक आमच्या पयशांची या आमच्या आस्तेची गरज ना. बगार तांकां आमच्या आजरपणाची आनी आमच्या सेवेची गरज आसा. आमी रेचेर आमच्या घरा वयताना आमकां कुमोग केल्ल्या, आमकां लागवड केल्ल्या आमच्या कुटुंबाकारांक भेट दिवया. तांच्या कश्टांच्या वेळार तांकां सांगात दिवया. तांच्या लागीं इल्लो वेळ करसिया आनी तांची सेवा करया. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, charity begins at home. According to me, not only charity but also service begins at home. जर तर आमी आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या पिडेस्तांची आनी प्रायवकाची सेवा करना तर खंडीत जावन आमकां एकामेकाची सेवा करूंक जायना. सांत पावलो तिमोथेक बरयल्या आपल्या पत्रांत, पयल्या पत्रांत अध्याय 5 आनी 8व्या वाक्यांत अशें म्हणटा, जर कोणी आपल्या मनशांची चड करून घरच्यांची खबर घेना या जतन करिना तर ताणें भावार्थाची शिकवण तिरस्कार केल्या आनी तो हेर जातींच्या पास करून येत. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचो सुमी जेजू क्रिस्त या संवसारांत आसतना ताणें एकामेकाची सेवा केली. प्रत्येक जावन प्रायवकाची आनी पिडेस्तांची. त्या देखून सुमी जेजू क्रिस्त समादेवाच्या शुभवार्तेंत अध्याय 20 आनी 28 वाक्यांत अशें म्हणटा, मनशा पुत हेरांक आपली सेवा साखरेक लावंक न्हय, पगार हेरांची सेवा साखरी करूंक आनी सुमेस्तांची सडवण करूंक म्हणून ह्या संवसारांत आयला. मोगाळ भाव भयणीनो, कोंकणींत एक सांगणी आसा, साखरी केल्यार काल मेळटा, भाकरी मेळटा. वय आमकां साखरी केल्यार भाकरी मेळटा गे या ना म्हणलें आमी नेना. खंडीत जावन जर तर आमी आमच्या मालकड्याची प्रायवकाची साखरी करता तर खंडीत जावन देवाची बेसावां आनी आशिर्वादां आमकां या संवसारांत मेळटले. तशेंच आमचे जिवीत या पयन या संवसारांत मुद्दले उपरांत आमकां ससणीक सूख मेळटलें. कित्याक म्हळ्यार सुमी जेजू क्रिस्त समादेवाच्या शुभवार्तेंत chapter 25 verses 34 to 14 अशें म्हणटा, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यान संवसाराच्या आरामांतावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां. तें राज्य तुमचें दायज करून घेया. कित्याक म्हळ्यार हांव दुखेलो तुमी म्हाका खाण दिलें, हांव ताणेलो तुमी म्हाका पियेवंक दिलें, हांव परतो आसलो तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवंक वस्तू दिलें,
हांव पिडेत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन केली हांव बदलेत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवन पायल्यात सतत हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भावा भयणीक तें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें वय मोगाच्या भावा भयणीनो केदारा आमी एकामेकाची सेवा करता न्हू प्रत्येक जावन पिडेस्तांची आनी प्रायभुताची केदारा आमी जेजूची सेवा करता न्हू स्वामी विवेकानंद म्हणटा The service to humanity is the service to God. वय मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमकां एकामेकाची सेवा करूंक अवकाश मेळटा आमी एकामेकाची सेवा करूंक जाय मोगाळ भाव भयणीनो मोरयेन देवाच्या पुताक गर्भेस्त जाल्या उपरांत तिणें तिच्या जिविताची पर्वा करूंक ना आपल्या गर्भांत आसल्या सुम्याची सुद्दां भावार्थ भरवसो आनी पातयेनी दवरून ती एलिझाबेथाची भेट करून घेता आनी तिची सेवा करता मोरयेन आजार आशिल्लो सुमे जेजू क्रिस्त ह्या युकारिस्तांत आजार आसा आनी तो सुमे जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत येता त्या सुम्याक भावार्थ भरवसो आनी पातयेनी दवरून एकामेकाची सेवा करूंक जाय आसली कृपा आनी आदार सर्वेश्वरा देवा पावलो ह्या दिसाच्या बलिदानांत आमी मागून घेवया आमेन